जेजून आपले सांग म्हणलें, बरयलेलें आसा तें अशीं, क्रिस्तान कोश्ट मरण सोसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुजाल्यांत सुरू करून तांच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांची बोगसणी सगल्या पोरसांत पोरगोट जावंक जाय. तुमी हाचे गवाय. म्हज्या बापान भासायलां तें हांव तुमकां धाडटलो. म्हणटोच स्वर्गावेले शक्तीन तुमी बरोसर ह्या शारांत रावात. मागीर तो तांकां भायर बेतानीक पर्यंत घेवन गेलो आनी हात उखलून तांचेर ताणें आशिर्वाद घालो. आनी घडलें तें ही, ताचेर आशिर्वाद घालता आसतना जेजू तांच्या सरशिलो कडसरलो आनी देवान ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो. आनी ताका नमस्कार करून त्या व्हडे कुशीन जेरुजाल्याक परत गेली आनी थांबो नासतना देव मंदिरांत देवाची तुस्त आनी व्हडवीक करीत आस.